कुडतरेची संपूर्ण जनता, संपूर्ण सगळे मडगांवकार आज उमळशिकेन पळयतात की हे व्हायब्रंट मडगांवा कडेन की खरेंच कितें तरी बदल ह्या नगरपालिकेन घडपाची गरज आसा। आज पर्यंत आमी पळयल्लें आसा नगरपालिका म्हळ्यार खरें म्हणजे फक्त निवळसाण सांबाळप वेवस्थीत आनी बारीक बारीक जी गोष्टी असतात गटर्स जावं किंवा बारीक बारीक डेव्हलपमेंट करप, पूण ह्यो सुद्दां गजाली जर जावपाक शकनात ह्या नगरपालिकेन। सामान्य मनीस जेन्ना त्या नगरपालिकेन वता तेन्ना थंय ताका बारीक बारीक गजालींचे खातीर ज्यो खेपो मारच्यो पडटात, जे त्रास थंय सहन करचे पडटात, ह्या सगळ्या गोश्टींतल्यान लोकां खातीर कन्विनियन्स निर्माण करप। खास करून आमचो वॉर्ड जो 12 नंबर वॉर्ड आसा, ह्या वॉर्डांत तर आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या फाटी थारायिल्लें आसा की लिमिटेशनाच्याही पलीकडेन वचून विकास कसो करप। आनी हाजे खातीर सगळ्या कार्यकर्त्यांनी तांणी म्हाका सुचयलें। खूब जाणांच्या मनात एक शंका आशिल्ली की असेंब्लीचे नंतर नगरपालिकेन कित्याक रावप। हांव सगळ्यांक सांगपाक सोदतां